you, Jesus. खोटा कोशी मोडून उडोवप. पुढे आदली तुझ्या मनात खोटा जाल्यार पूण ती खोटा कशी मोडून उडोवप ते आमी पळोवया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. कित्याक तो जेन्ना ही खोटा तुज्या मनात जाल्ली आसा देवाचे उतर पासून त्या मनशा सगळें निर्मळ जाता. तूं कितलोय प्रयत्न करता त्या मनशाक सांगपाक पूण तो मनीस तुज्या मनात घेवपाक तयार ना कित्याक ही खोटा तुज्या मनात जाल्ली आसा. पळय एक ल्हान रोपी जेन्ना आसता ती काडपाक सोंपी पूण जेन्ना तो रूख जाता तेन्ना तो अवघड जाता कित्याक ती मुळां खोप करून गेल्ली आसा. तेच पळय जेन्ना मनशाक खोटा जातात तेन्ना आसा व्हडले दुरीक कशें ते मोडपाक भोव अवघड. हालेलुया. Hallelujah. म्हणून देवाच्या उतरां देवाचे बोडवे कांयच अवघड ना. ही देवाचे बोडवेची आत्यारां सगळीं खोटां चिंतना मोडून उडयतात. प्रेज द लॉर्ड. खोटां कशी मोडून उडोवप ते आमी पळोवया. पयले सुवातेर खोटां मोडून उडोवपाक तीन चावयो ओ तीन वस्तू आयज आमी पळोवया. पयले सुवातेर आमी वळखून घेवपाक जाय की म्हाका नवसणेची गरज आसा. पयले सुवातेर हांवें वळखून घेवपाक जाय हांवें मानून घेवपाक जाय म्हाका बदलण्याची गरज आसा. पयलो पावलो. जायते जाणांक आवड जाता बदलणी मानून घेवपाक. म्हाका तूं सांगपाक नाका हांव जाणा सगळें हांव जाणा. थोडे मनीस हे भाशेन जाल्ले आसा. तूं कितलेंय सांग उक्त्या घरच्यान हांव करता तेच हांव करता तेच सारकें. पूण एक मात तूं कितें करता तें सारकें आसा काय ना फळान दाखोवन दिता. फळान दाखोवन दिता. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. The path of a righteous म्हणटा. The path of a righteous is like a sun, brightness of the sun. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. My path is like a light that shines ever brighter even unto the perfect day. Praise the Lord. जसे दंपारचे वोकावरी एका प्रमाणीक मनशाचो परजोड जातलो ताचे कालचे जिवीत ताचे फाल्यांचे जिवीत केन्नाच कालचे जिविता सारकें आसचें ना. हालेलुया. तो वयर आनी वयर आनी वयर पावतलो. हें जर तुका दिसलो ना जाल्यार म्हजी नवसोनी जावपाक गरज आसा म्हूण तुका आनी म्हाका कळपाक गरज आसा. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. म्हज्या मिनिस्ट्रींत जर काल 100 जाणां असले आयज 50 आसात. हांवें समजून घेवपाक जाय हांवें खंय तरी बदलणी करपाक जाय. हांवें बदलणी करपाक जाय म्हज्या प्रवचनाची. हांवें बदलणी करपाक जाय म्हज्या कशें ऑर्गनायज करता ताची. हांवें पळोवंक जाय खंय कितें हांवें करूंक जाय. Though your beginning is small, your later end shall be greatly increased. Hallelujah. तुझी सुरवात बरी ल्हान आसतली म्हणटा पूण तुजो फुडार अदीक आनी अदीक वाडटलो. हो जावन आसा देवाचें प्रॉमिस. जोबाच्या पुस्तकांत तो म्हणटा तुजी सुरवात बरी ल्हान आसतली पूण तूं अदीक आनी अदीक वयर तूं पावतलो. हें जर आमकां दिसना हांवें म्हजी चवकशी करपाक चड गरजेची. उगडास धरात एकूच वस्तू खातीर तुका 2 फावटी कोण ताळयो पेटचो ना. आयज हांव येवन तें शिकयता फाल्यां हांव येवन तें शिकयता कोण तुका 2 फावटी ताळयो पेटपाना. हांवें म्हजीच बदलणी करपाक जाय
हांवें म्हजोच माख वाडोवपाक गरज आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. खंयचीच देवाची भासावणी म्हज्या जिवितांत पूर्ण जावपाना जर हांव म्हजी बदलणी करिना. जायते वस्तू तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत येवपाक रावतात, खरेंच रावतात, पूण म्हजें रुपांतर जावंक ना देखून ते येवपाक पावना. म्हजें वर्शन हांवें चेंज करपाक जाय. Hallelujah. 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 Gentiles shall come to your light म्हणटा. Kings shall come to the brightness of your light. Hallelujah. Hallelujah. Gentiles तुझ्या उजवाडाक येतले, अणभवाक तुझ्या उजवाडाक येतले, पूण तुका जर रासा येवपाक जाय जाल्यार परजोळीक तुजो उजवाड मागपाक जायो. Hallelujah. Yeah. परजोळीक मागपाक जायो. Praise the Lord. Praise the Lord. आपयता देवाचें उतर आमकां आमची अदीक आनी अदीक नवसणी करपाक, अदीक आनी अदीक ते पावडे आमी पावपाक, आमचें रुपांतर करपाक देव आमकां आपयता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. देवाच्या हितून सदांच चड आनी चड आसा. म्हणून देवाच्या राजान चड आनी अदीक चड आसा. देखूनच तूं थिंगाच रावनाका. अदीक आसा तें खणून उस्तून तूं पळय, तेन्नाच तें तुका मेळटलें. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. आमी सोदपाक जाय, खोल खोल आमी सोदपाक जाय. आनीक कितें आसा तें आमी सोदपाक जाय. तेन्नाच जेन्ना तो ठेवो तुका मेळटलो तेन्ना तूं खुशाल जातलो आनी दुसऱ्यांकूय तूं खुशाल करपाक पावतलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. थँक यू जीसस. Thank you, Jesus. आनी तुमी पासून अणभवला आसतलें, कोणूय शिकोवपाक जेन्ना उबो रावता तो कितें शिकयतलो आदी फुडें खबर आसा. हालेलुया. Hallelujah. आदी फुडें खबर आसा, कित्याक त्या मनशाचो ताका अणभव आसा. आनी कोणूय मनीस जेन्ना तूं पळयता आयज हो शिकयतलो, तूं खुशाल मनीस जाता, कितेंय तरी नवें आयज म्हाका मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हांवें म्हाकाच तयार करपाक जाय. थँक यू जीसस. Thank you, Jesus. तुजी नवसणी जर तूं करिना, देव खंय तुका पावोवंक सोदता, थंय तुका तो पावोवंक शकना. तुमी जाणात जेन्ना मिलिटरीक जेन्ना वयर ते मायनस डिग्रीचेर जेन्ना पावोवंक सोदतात, जावं ते हिमालयाच्या टेंगशेर जावं ते खंय, हे वातावरणांत जावन हे क्लायमेटाक हांव डायरेक्ट जर ते क्लायमेटार तुका पावयलो न्हू, तूं थिंगा थोड जातलो. हालेलुया. Hallelujah. कित्याक तुजी बॉडी ते क्लायमेटाक एडजस्ट जावंक ना. देखूनच ते तुका दोंगराच्या टेंगशेर व्हरपाना, पूण खंय तरी मोदेकाक ते तुका दवरतले जंय टेम्परेचर मातसो थोडो आसा. आनी जेन्ना तुजी बॉडी ते टेम्परेचराक जेन्ना एडजस्ट जातली, आतां ते तुका वयर पावयतले. तेच परी आमचो देव केन्नाच तुका ते जाग्यार पावोवपाना जे जाग्यार तुज्यांनी ते आडगोळ्यो, ते त्रास, ते आटाविडे, ते कश्ट, ते आक्रमण तुजे सोसून जावपाना. देव तुका पयलो तयार करता. आनी जेन्ना तुजी तयारी जाले उपरांत देव तुका जेन्ना तपासता, आतां ते जाग्यार तुका तो व्हरतलो. आनी तुज्यान आतांच जर हो क्लायमेट सोंसपाक जायना जाल्यार ते क्लायमेटाचेर तुका कसो म्हूण टिकतलो. कित्याक सदांच फुगडाच जर जेन्ना माकणी देव तुजेर घालता, ते माकणेक झुजपाकूय जाय ते आत्मे रावता.
प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. जेन्ना आ मागणी जेन्ना तुजेर येता, तुजे कसले आक्रमण येतले, तूं म्हणटलो ही मागणी म्हाका नाका. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आणि देवाक नाका तुजे निसंतान जावले, देखून देव पासेसान रावता. तूं तयार जावपाक, तुजी तयारी करपाक देव कोण ना कोण तुका पाठवयता, तुजी नवसोडणी करपाक आनी त्या जाग्यार पावपाक. तुजी कापोस्तां जर ना तें घेवपाक तूं थंय टिकपाना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जेन्ना सुलेमान गांवांत जेन्ना ती वस्तोरी जेन्ना भुकेन मरपाची आसता आनी ताका सांगात भुरगे आसतात आनी ती जेन्ना एलायशा थंय पावता तेन्ना ती वस्तोरी म्हणटा एलायजाक, आतां आमी मरता, हे लास्ट निमणें आसा, थोडेशें तेल आनी थोडेशें पीठ आसा, तें खातोले आनी मरतले. आनी एलायजा म्हणटा पयलीं आपल्या घाल. आनी ती ताका हाडटा आनी तें तो खाता आनी तो पळयता कितें तरी कुटुंबान उणें आसा. कुटुंबान उणें तेल न्हू, पूण कुटुंबात उणें आसा कापोस्तार. आनी तो म्हणटा जाता तितलें आयदनां एकठांय कर, तुजीच कापोस्तार तांक तूं वाडय आनी मागीर तूं पळय, तूं थोडेशें तेल म्हणटा ताचे बोड तूं पळयतलो. आनी जेन्ना ती तेजे भुरगे जेन्ना सगळे आयदनां हाडटात आनी ती जेन्ना तेल ओतयता, तेल काबार जायना. तेच भाशेन तुका दिसता ती मागणी म्हजेर आसा, ती काम करिना. कित्याक काम करिना? कित्याक तुजी तांक ना, तुवें तुजी कापोस्तार वाडोवंक ना, तुवें तुजी नवसोडणी करूंक ना. तेका लागून देवाचें बळ तुका चड दिसना. हालेलुया. उगडास दवर एक तीच मागणी एका शिकप नासलेल्या मनशाचेर तूं घाल आनी तीच मागणी एक जाणाराचेर तूं घाल आनी मागीर तूं पळयतलो कोण चड फळां दिता. तुका कोण दिसता चड फळां दितलो? चड देवाचें राज कोण वाडोवपाक पावतलो? जो शिकप नासलेलो आसा तो, जो देवाच्या उतरान भरलेलो आसा तो? तुमकां कितें दिसता? सांबाळ म्हणून तिसरो वांटो पवित्र पुस्तकाचो नव्या करार बरयल्लो आसा. कित्याक लागून? तो PhD आसलो आदल्या करारान, वय ना? तो देवाच्या उतर जाण आसलो, देखून जेन्ना जेजू क्रिस्ताची वळख ताका मेळ्ळी, आतां लिपलेलो जेजू ताका आदल्या करारान दिसती पडपाक लागलो. हालेलुया. आनी आदल्या करार तो जाणा आसलो, देखून तो नवो करार अदीक आनी अदीक बरोवपाक पावलो. देखून आमी आमकांच तयार करुया आनी तेन्ना ते मागणेचें बळ तुका दिसती पडटलें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. मागणी थोडी ना, तितलीच मागणी आसा, पूण तुजी कापोस्तार ना ताची फळां उत्पन्न करपाक. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. थँक यू जीसस. Thank you, Jesus. खोटा मोडून उडोवपाक हांवें म्हजी तपासणी करपाक जाय. आय मस्ट रियलायज दॅट आय नीड ट्रान्सफॉर्मेशन. म्हाका बदलण्याची गरज आसा. हांवें सुदारपाची गरज आसा. आनी तेन्नाच तूं कितें तरी सुदारप करपाक तूं तयार जातलो. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 नवसोडणेची चड गरजेचे पयले सुवातेर. दुसऱ्या सुवातेर जेन्ना एक खोटां जेन्ना जाल्लें आसता आनी मेळोन जेन्ना सर भोंवतणी वेळो घालून ते वायट चिंतपाक एक खोट करून दवरता, ते आत्म्याक ते मनशा वेलो तेजे मनांतलो काडपाक गावडावपाक चड गरजेचें. दुसरें फावट जे आत्म्याक जे मेरेन तूं काडिना ते मेरेन ताचें चिंतप केन्नाच बदलपाक तो आपल्याकूच आयतो करपाना. तुम्ही जायते जाणांक सांगतात आनी तो
देवाच्या उतर पासून दिले जाल्यार आपणावपाक हे आत्म्याक काडून उडोवपाक चड गरजेचें. आय हॅव गिवन यू द पावर अँड द ऑथॉरिटी टू ट्रेम्पल डाउन द स्नेक्स अँड स्कॉर्पियन्स अँड ऑल द पावर्स ऑफ द एनिमी अँड नथिंग बाय एनी मीन्स शाल हर्ट यू. देवान तुका आनी म्हाका अधिकार दिला असल्या आत्म्याक जे तुजें मन बांदून दवरतात तांकां काडपाक देवान तुका आनी म्हाका अधिकार दिला. प्रेज द लॉर्ड. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. जेन्ना गडना प्रांतान जेन्ना ते मेळ्यात्मे त्या मनशाचेर जेन्ना बसलोले आनी तो पिसो कसो मनीस येतालो, पूण जेन्ना जेजू थंय उबो रावता आनी त्या मनशा वेलो जेन्ना तो आत्मो काडून उडयता तेन्ना ताका दार उक्तें जाता ताचें मन समाधान जावपाक. प्रेज द लॉर्ड. आनी उगडास दोरात इतलेंच गरजेचें न्हू, खरी सुटका जावन आसा तेन्ना जाता जेन्ना तुजें मन नवसोरता. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना तुजी मनाची नवसोरणी जाता आनी देवाच्या उतरा परमणे जेन्ना तुजें मन जाता तेन्ना तुजी खरी सुटका जाता. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक जेजूच आमकां सांगता एका मनशा वयलो देंवचार काडलो म्हणटच तो सुके सोट्यार पावता विसो घेवपाक आनी कांयच विसो मेळना. तो पळयता आनी तो म्हणटा हांव म्हज्या घारा गेल्यार बरो. आजून तो आपलें घार म्हणटा आनी जेन्ना तो घरा येता आनी पळयता पळय सगळें नितळ आसा पूण कितें आसा? खाली आसा. आनी तेन्ना ताका सोयेक मेळटा परत ताच्या भितर रीत घेवपाक. सामकें गरजेचें तुज्या मनाची नवसोरणी जावपाक देवाच्या उतरा प्रमाणे. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. तिसरी वस्त तुजे खोटा मोडून उडोवपाक तें जावन आसा तुज्या मनाची नवसोरणी. पयलें कितें? तुका बदलण्याची गरज आसा म्हूण तुवें वळखून घेवपाक जाय. दुसरें त्या आत्म्याचो नाश करपाक जाय. तिसरें तुजी मनाची नवसोरणी. तुज्या मनाची नवसोरणी. रोमकाराची चीट आमी काडुया 12वा हावेसून आनी 12वी ओळ. 12वा हावेसून 1 आनी 2 ओळ आमी वाचुया. म्हणटोच भावा भयणीनो देवाचें व्हड कोणवालायेचो उगडास करून तुमचे लागीं हांव मागतां तें हें पवित्र आनी देवाक मानता तसली एक जिवी पोवणी कशी तुमचेंच ताका समर्पण करात. तुमची खरी भक्ती म्हणल्यार हीच जावची. ह्या आतांच्या संवसाराच्या नेमा प्रमाणे तुमी चलू नाकात, पण जशें देवान तुमच्या मनाची नवसोरणी केल्या तशेंच तुमच्या जिविताची चालूय सारकी नवी जावं दी. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. जशी तुमच्या मनाची नवसोरणी जाता तशीच तुज्या जिविताची चालूय नवी जावं दी. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. थँक यू जीसस. Thank you, Jesus. मनाची नवसोरणी जावं दी. मनाची नवसोरणी जावं दी. आनी कशी मनाची नवसोरणी जाता? देवाच्या उतरा प्रमाणे तुजी मनाची नवसोरणी जाता. मन संतोषता तुका करताना नमन. मन संतोषता तुका करताना नमन. काळीज म्हजे उल्हासा तुझ्या स्मरण. काळीज म्हजे उल्हासा तुझ्या स्मरण. संवसारांत म्हाका दुसरो देव कोणा. संवसारांत म्हाका
देव बळवून, देव शक्तीवून, देव पदवेदार, देवाक जायना तसलें कांयच ना. Hallelujah. कितेंय तरी देवाक आडावपाक शकता, कितें तरी पदवी आसा हे संवसारान जी पदवी देवाक आडावपाक शकता. ना. आमचें न्हू. देवाक कितें तरी आवड आसा काय म्हूण पवित्र पुस्तक विचारता. पूण एक वस्त आसा जी देवाक आडायता. देवाच्या जायना म्हणलेलें कांयच ना, पूण एक वस्त आसा जी देवाक आडावपाक शकता. सांगशात तुमी? आमचें न्हू. तुजें मन. तुका जर देवाची पदवी दिसना, तुका जर देवाचो वावर तुज्या जिवितांत दिसना, काम करता तो, जाल्यार तूं समजून घे तूं आडायता तें जर आसा मन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मन देवाक आडावपाक शकता. स्तोत्राचें पुस्तक म्हणटा, एक वड घेवया. स्तोत्राचें पुस्तक 70 आणि 8 कांयच आनी एक वड अशें म्हणटा. सत्तर आणि 8 40 आणि एक वड. आणि हांगा आसा पूण आमी जैतिवंत जातली वा आमी हारतली. देवाक आमी सोयेक दितले आमच्या जिवितान वावर करपाक. हे तें गरजेचें. हो जातो. परतून देवाची परीक्षा करताली. इस्रायलाच्या पवित्र देवाक चाळयताली. ताच्या बावल्याची कर्तृत्वां ती विसरली. जुलमकारांच्या चोपक्यांतली ताणें तांकां सोडयली. त्या दिसाचो ताणें उगडास दवरूंक ना. Praise the Lord. आणि उगडास दवरूंक ना. आणि उगडास दवरूंक ना. इंग्लिशीन अशें म्हणटा, दे टर्न्ड बॅक, ताणीं फाट वळली. एंड दे टेम्प्टेड गॉड, देवाक ताणीं तपासलो. एंड दे लिमिटेड द होली वन ऑफ इस्रायल, देवाक ताणें शीम घातली आपल्या जिवितान वावर करपाचो. देवाक शीम कोण घालपाक शकता? तुजें मन देवाक शीम घालपाक शकता. आयज आमचें मन देवाच्या उतरा प्रमाणे जायना. देखून देवाची पदवी तो फ्लो आमकां दिसना. जो अपोस्तलाच्या जिवितांत जे मिलाग्र वचोण्या दिसान दिसान आसरांनी आनी आसरांनी जेजू क्रिस्ताक एकवटताले, मानून घेताले. कित्याक पासून तांची मन एक मन आनी एक काळीज आसले देवाच्या उतरा प्रमाणे. देखून पवित्र आत्मो इतलो मापान वावर करतालो तो आयज आमकां दिसना. कित्याक आमची मनां देवाच्या उतरा प्रमाणे ना. हालेलुया. Hallelujah. तर ह्या वेळार सगळीं उबी रावया आनी आमचें मन देवाच्या उतरा प्रमाणे जावन देवाची कृपा ह्या वेळार आमी मागुया. मन जावन आसा तो सादो. आमचें मन जर आमी जाग्यार घालीत आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे ते आमच्या जिवितांत आनी स्वर्गीच्या बाबाक ह्या वेळार आमी उलो मारूया. आमी मागुया. हालेलुया. हालेलुया. हालेलुया.